Answer as per computer sheet. स्पीकर सर, जे मंत्र्यान आन्सर जे पळय दिल्लें आसा पंचायत मिनिस्टरान ते सामकें चुकीचें आसा. स्पीकर सर, हांव तुमकां दोळ्या फुडल्यान हाडून दवरूंक सोदतां. ओल्ड गोवा लोक कित्याक येता? ओल्ड गोवा गोंयचे साहेबाचे पांया कडेन लोक आशिर्वाद घेवपाक येता, ब्लॅसिंग घेवपाक येता. कोणाची पेलास पळोवपाक येयना. ती पेलास जी पळय बांदलेली आसा, हो जो इनलिगल स्ट्रक्चर जो आसा हो खरोखरच इनलिगल आसा आनी हे सगळ्यांकूच खबर आसा, आख्ख्या गोंयच्या जनतेक खबर आसा. हांव सरकारा कडेन मागतां, सरकारान जाता तितले बेगीन तो कोणीय हाय प्रोफायल आसूं पूण सरकारान हे जनते कडेन खेळपाचो ना. जनता आमचे जे कुमारजुंवेचे मतदारसंघाचे जे लोक आसा, आख्खे गोंयभरचे जे लोक आसा हेंची मनां दुखवलेली. लोक ओल्ड गोवा चर्च पळोवपाक येता, जो गोंयचे साहेब आसा थंय ते पळोवपाक येता, लोकांचे बंगले पळोवपाक येयना. जे बंगले बांदले ते न्हिदले, अशे बंगले बांदून लोकांनी पळयले ते न्हिदले. हांव स्पीकर सर मागतां सीएमा कडेन, आज पंचायत मिनिस्टर आमचो ना, हो क्वेश्चन तेकाच आसलेलो म्हाजो, जे आन्सर येयल्ल्या कारणान ताबडतोब 4 तारखे दिले कोर्टान. म्हाजे हितून स्पीकर सर अशें आसा की जाता तितले बेगीन तो मोडपाक जाय. खंयच्यान तरी तुमी फास्ट ट्रॅक बसया, ही ऑर्डर दिया. आतां 4 तारखे जाले ते दुखलत आसा. अशें करून लोकां कडेन खेळनाका. लोकांचें मन भरपूर दुखवलेलें आसा. म्हाजें एकूच तुमकां रिक्वेस्ट आहा की तुमी खंयच्याय परिस्थितीन तो बंगलो मोडपाकच जाय. इतलेंच म्हाजें सरकारा कडेन विनंती आहा कळकळीची. कारण लोकांचें तुमी हें पळयनाका. आतां तुमी स्पीकर सर सांगपाचें म्हणजे आतां श्रीलंकेचे पळय राष्ट्रपतीचे लोकांनी कब्जा केलो. अशे लोकांक भायर म्हणजे लोकांक कायदो हातीन घेवपाची परिस्थिती हाडनाका. इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागतां स्पीकर सर, तुमी हितून भर घालची आनी जे हे इनलिगल आहा, जे हे सगळे फ्रॉड आहा, जितल्यो एनओसी ज्यो मेळयल्यो आहा सगळ्यो एनओसी फ्रॉड आसा आनी थंय हो येवपाक जायना. हे पयलीं कितें केलां तें म्हाका खबर ना पयलींच्या आमदारांनी, पूण आतां थंय अशें जावपाक जायना. म्हाजो सामको स्ट्रीक सारकें हें आसतलें सरकारा कडेन की खंयच्याय परिस्थितीन तो बंगलो मोडपाक जाय. इतलीच म्हाजी कळकळीची विनंती हांव परत एकदां करतां सीएम सराक की सीएमान म्हाका तेज्या बद्दल 2 शब्द सांगचे आतां. स्पीकर सर, जे ताणें जो विशय मांडला, ज्या स्ट्रक्चराच्या संदर्भात तो उलयता, म्हाका कोणाच्यानी कितें तितूर वचपाचो ना. बट स्पीकर सर, एक म्हणजे इट इज एन हायकोर्टान तें मॅटर आसा एट प्रेझेंट, सो इट इज मॅटर इज सबज्युडियस. दुसरी गजाल, पंचायतीन तेजें कन्स्ट्रक्शन लायसन रिवोक केल्लें, ताज्या उपरांत तेजेर डेमोलिशनूय काडलें आनी एट प्रेझेंट तांणी दोनूय क्लब करून एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत हाजे कडेन तें हियरींग सुरू आसा. इट इज एन कॉसी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी, ताजें नॅचरल जस्टीस कोणायकूय दिवप हो प्रोसेस आसा आनी त्या प्रोसेसांतल्यान कंटिन्युअसली म्हाका दिसता 4 हियरींग जाल्या. फुडली हियरींग 21 जुलैक आसा. सो दॅट त्या प्रमाणे तेजी फुडली हियरींगूय जातली आनी योग्य तो निर्णय सरकार हाजेर सातत्यान आमी सांगला कोर्टान आसत किंवा आमची ज्युडिशियल ऑथॉरिटी आसत, जो निर्णय घेता तो निर्णय सरकाराक मान्य आसा. सरकार म्हाका तेज्यो भावना कळटा की ज्या पद्दतीन त्यांनी विशय मांडला त्या पद्दतीत सरकार खंयसरूच म्हणजे हेका सुरवातीक जी परमिशन सगळी घेतली तेज्या उपरांत सेम रिवोक केला तेज्या विशयाचेर म्हाका दिसता TCPचे परमिशन आशिल्लें तेजेर ते रिवोक केल्या उपरांत ते हायकोर्टान गेल्ले आसा. हायकोर्टानूय मॅटर आसा आनी मॅटर इज वीथ द एडिशनल कलेक्टर. हे दोनूय कडेन चालू आसा. कारण जेन्ना पयलीं मॅटर पंचायती कडेन आयले म्हणजे पंचायत मिनिस्टर ना तेन्ना पंचायतीन रिवोकूय केल्लें आसा. त्या खातीर गव्हर्मेंट जे आसा, गव्हर्मेंट कायद्यानुसार जी कारवाई करपाक जाय ती करपा खातीर आमी तयारी आसा. स्पीकर सर, म्हाका इतलेंच सीएम सरा कडेन विचारपाचें आहा की तुमी जाता तितले बेगीन ते फास्ट ट्रॅकान हाडून ती बंगलो मोडपाचे हे जाता तितलो प्रयत्न करपाचो अशें हांव मागतां सीएम सरा कडेन. स्पीकर सर, थँक्यू. स्पीकर सर, हितूर इंटरव्हीन एप्लिकेशनूय बी जवळपास 5 ते 6 जाणांनी वेगवेगळ्या जाणांनी इंटरव्हीन एप्लिकेशनूय फायल केल्या, जी एडिशनल डायरेक्टरा कडेन आहा त्याय मॅटराचेर आनी जी हायकोर्टान मॅटर आसा ताज्याय कडेन. त्या खातीर दोनूय कडेन मॅटर चालू आसा. जो कितें निर्णय येता त्या नुसार गव्हर्मेंट वील टेक द डिसिजन. पंजीबाब, सायट आहा इन 1968 प्रोटेक्टेड एरिया म्हणून नोटिफाय जाल्ली. आय वूड लायक टू प्रेजेंट सिरीज ऑफ डॉक्युमेंट्स गिविंग द हिस्ट्री ऑफ दिस सायट.
मुगेलें एकूच म्हणणें आहा, जेन्ना असल्यो सायट्यो 1968 ज्यो युनेस्कोन प्रोटेक्टेड म्हूण मानली आहा, जाल्यार डू वी नीड पंचायत मिनिस्टर, डू वी नीड ऑल द मिनिस्टर्स, कॅनॉट द चीफ मिनिस्टर इंटरवीन अँड गिव अ ओवररायडिंग ब्लँकेट ऑर्डर सेईंग दॅट दीस इज रायट रॉंग, आनी हें आज मोडपाची गरज आसा. हें करपाचो म्हाका दिसता गरज आहा, रादर देन गोईंग थ्रू ऑल दीज पुशिंग द बॉल म्हणटा तेजे बॉल पास करीत गेल्ले परस आज गरज आहा. आज ही युनेस्को सायट जी हे जाग्यार 1968 सावन आमी प्रिजर्व केल्ली आहा, आमचे स्टेटांत आसा. सो वी वूड वॉन्ट दीस कायंड ऑफ एन अप्रुवल अँड डिमांड टू द चीफ मिनिस्टर सेईंग दॅट ही शूड इंटरवीन, override everything, take his powers there and say this has to be demolished. प्रश्न कितें नेमको प्रश्न कितें? Chief minister's interference into तो intervene जावन ताणें डिसिजन घेवपाक जाय की फास्ट ट्रॅक ना जाल्यार हें जायना. स्पीकर सर, पंचायत ऑर्डर दिल्ली आहा रिवोक करपाक, दिस इज नॉट मुव्हिंग अहेड. स्पीकर सर, बसून घे. but in a court matter state can always put up their stand because this is a विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, हो जो ही जी एरिया आहा, जे आमच्या कलिगान म्हणला की 1968 नो डेव्हलपमेंट झोन जाल्लो, हो प्रोटेक्टेड युनेस्को हेरिटेज सायट जाल्ली. अशी कितली एरिया आहा परिसरान ह्या इगर्जेच्या जी एरियेन बांदूंक जायना? हें म्हाका एक्चुअली क्वेश्चन पंचायतीचो न्ही, दीस इज मोर टुवर्ड्स टावन प्लॅनिंग. Town planning minister has to make an area where there is no development zone around this thing, so that further more things don't happen, because असले आनी खूब आहा. स्पीकर सर, एक न्ही, एक जालें मागीर आनी एक येतलें, अशें चालूच उरतलें. सो पयलीं मंत्र्यान सांगून न्ही की बाबा ह्या जाग्यांनी हें बांदूंक जायना. दीस इज द पॉलिसी चेंज दॅट ही हॅज टू डू. आतां युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट्स हॅव टू बी प्रोटेक्टेड. Also in archaeology you are protecting them, so make a earmark it, no, that this cannot be developed. Yes. कोण? What Honorable MLA Shri Vijay Sardesai has mentioned, whatever you have said, that earlier there was no 100 meters that was drawn on the RP. We have already taken a decision in the board that 100 meters under all the monuments declared by the Archaeological Survey of India are put. As of now, Honorable MLA, I would like to mention is that there is no permission for town planning has cancelled all the permissions, and like Honorable Chief Minister has already mentioned, the matter is sub judice. It is in the court, and there's no question of the government being partisan or giving anything. We are going to superimpose, and if required, earlier whatever there was a question somebody had raised earlier, and there was an article where, but we had to take, I think from CRZ, we had to take permission from them. So in consultation with them, we'll see that what needs to be done, because this is beyond that 100 meters and within 300 meters. As far as that monument is concerned. So we'll see how best we can do as per the sentiments of the MLA, because people there are very sensitive about this particular issue. This issue has been raised. Honorable Chief Minister, we are all on the same page, and we'll see that everything, whatever needs to be done, will be done by law. दुसरी गजाल स्पीकर सर, हांव जस्ट कळपा खातीर सांगता, इट इज नॉट अ न्यू कन्स्ट्रक्शन. इट इज एन ओल्ड गोवा पंचायत तिसवाडी has issued it is an reconstruction of the residential house in the survey number 4/1 in the village of the Ella, which is dated 27/12/2021. She Jose Maria D. Goviria D. Pinto and others, Suvarna Suraj Lotlikar and Samuel Jain, MS Citizen Corvus Urban Infrastructure LLP, and which has challenged in Fude. And it is a reconstruction म्हणून दिल्लें आसा license. It is not a new license which is given. विदेश. आतां सीएमान जे सांगले की रिकन्स्ट्रक्शनाक म्हणून दिल्लें, थंय पयलू लॉ जातले, आतां थंय बंगलो जाल्लो आसा, बंगलो न्हू पॅलस जाल्लो आसा. सो हे रिकन्स्ट्रक्शन म्हाका खबर ना कशें तांकां येदे व्हडलें लायसन दिलें तें. बंगल्याचें आनी व्हडलो पॅलसाचें लायसन डिफरंट आसतलें, बट जे रिकन्स्ट्रक्शन आमी म्हणटा, जे बारीकशे लॉज आसा ते येदे व्हडले जातले. आनी जेन्ना हेरिटेज सायट्स आसा, आतां ऑल ओवर गोवा कितल्योशे हेरिटेज सायट्स आसा, मात आजून पर्यंत ताका बफर झोन, जो बफर झोन आसपाक जाय तो आजून पर्यंत ना. वो बफर झोन घालपाक जाय ही आमची मागणी आसा. आनी ही जी सेन्सिटीव एरिया आसा त्यो खरें म्हटल्यार माफ करूंक जाय. आतां तुमी पळयता आसतले हालीं पासून खुबशीं कामां चालू आसा, कन्स्ट्रक्शन चालू आसा सायडीच्यान. खूब कितें बाकी गोल गोल पेक्षा स्पेसिफीक प्रश्न जर विचारले जायत न्ही. ना, स्पेसिफीक प्रश्न आसा की
समज तो बारीकसो स्ट्रक्चर आसलो लॉ जाल्ले तेजो व्हडलो पॅलस कसो जालो? येस Because sir, I just want to make a mention कितें तेणी सांगल्या विरेशान सांगल्या प्रमाणे ऑनरेबल MLA सांगल्या प्रमाणे की तो आतां बंगलो जाल्लो आसा पूण एक म्हणजे गोवा सरकारान कसलेच पयलीं परमिशन इनिशिएट करपाक सरकाराची जबाबदारी घेवंक नाशिल्ली आनी आमी तांकां काय परमिशन पयलीं दिल्लें वी हॅड नॉट गिवन एनी कायंड ऑफ परमिशन to these people. They had gone to the National Monuments Authority in Delhi and they had taken the permission for reconstruction and repair. But as far as we are concerned, we have not given any kind of permission or initiated any file initially. Based on that, then the file was initiated. But you can be rest assured, as mentioned to Honorable Chief Minister and also Honorable Minister Shri Nilesh Kabral, whatever needs to be done to protect that particular vicinity will be done. Town planning will not give any permission as of now, but the matter is sub judice. We are discussing in legislature, so in the assembly, so it's okay. But as far as this matter is concerned, is sub judice. Whatever needs to do to protect and see and re-verify such things, we will keep a scanner to re-verify. Silva. आता पंचायतान रिवोक केला TCPनी रिवोक केला. फर्स्ट ऑफ ऑल ती फायल पयली एंटर जाली थिंगाच फॉल्ट आसले. ती प्रॉपर्टी पयली इकल्या ओरिजिनल ओनरांनी एप्लिकेशन केला प्रॉपर्टी आनी कोणा ना जाल्ली. सेकंड आता इतली मिस्टेक जाल्या TC स्पीकर सर आता प्रमाणे स्पीकर सर हो मॅटर हांवें आतां सांगला आमी डिस्कस करता हावजान पूण कितें आहा की ते मॅटर सबज्युडीस आहा आमी ते पूर्णपणे स्पीकर सर TCPनी मिस्टेक केला. नेक्स्ट टायम असली मिस्टेक जायना जावपाक म्हाका एश्युरन्स दिता हे TCP कोण आसलो इनवॉल्व आहा तांकां कितें पनिशमेंट कितें आसतलो असली मिस्टेक जायना जावपाक कित्याक थिंगा लोक थिंगा मोर दॅन 250 days जाले कित्याक मिस्टेक जाल्ली पयली TCPची. एनी एक्शन विल बी टेकन. स्पीकर सर हो विशय TCPचो विशय न्हू तो कितें आहा तो आतां आमी सगळे चर्चा आतां मिक्स जाल्ले आसा चर्चा पूण कितें आहा की ऑलरेडी बाब बेन्झीन आनी विरेश बोरकरान ऑलरेडी ऑनरेबल MLA विशय मांडला आमी सांगलात की आमी ते परत आनी ते दिवपाचो प्रश्न विशयच ह्या विशयाचेर बरी चर्चा जाल्ली आसा. ते जाल्यार आसपास असलो इश्यू हांकां जायना जावपाक. क्रुजबाब बस ह्या विशयाचेर भरपूर चर्चा जाल्ली आसा. प्रश्न नंबर 3. प्रश्न नंबर 3. येस. Sir, I would like to ask the Honorable Chief Minister that you all say that because of natural justice, I would ask you a very specified pointed question. Are you all serious in protecting if you all are serious in protecting these heritage sites, then Speaker Sir, you all have initiated. Speaker Sir, take example of the UP government. Without giving natural justice also various structures have been demolished. Speaker Sir, if you want, if there is a will, there is a way. Speaker Sir, Speaker Sir, this is a very serious issue. स्पीकर सर परत एकदा सांगता या विषयावर Honorable Chief Minister, सरकार पंचायतीतल्या डेमोलिशन ऑर्डर रिवोकेशन ऑर्डर TCP रिवोकेशन ऑर्डर काडचे नाशिल्ले. स्पीकर सर सरकारान पंचायतींनी रिवोकेशन ऑर्डर काढली डेमोलिशन ऑर्डर काढली TCPनी काढली सगळ्यांनी काढली. स्पीकर अरे जाय जाल्यार तुमच्यान जायत करू जाता. स्पीकर सर या विशयाचेर जी योग्य ते चर्चा जाल्ली आसा. प्रश्न क्रमांक 3. अलेक्स लॉरेन्स हाज्या योग्यपणान चर्चा जाल्ली आसा. वेळ भरपूर जाल्लो आसा. वेळ भरपूर दिल्लो आसा. प्रश्न क्रमांक 3. अलेक्स लॉरेन्स. Sir, I may be permitted to ask question number 3. प्रश्न क्रमांक 3. अलेक्स लॉरेन्स. Call your question. Answer as per computer sheet.